पिलार श्रद्धेच्या जिविता खातीर वेनरेबल आग्नेलो डे मनयलो। 20 नोव्हेंबर 2025 ह्या दिसा ताची 98वी पुण्यतिथ, जातूंत ताणें पिलग्रिम्स ऑफ होप खातीर दिल्ले प्रेरणेचेर उजवाड घालपी विशय आसलो। देव बरें करून तुवें म्हाका येवकार दिला, देखून ह्या इतली भीड पळोवन म्हाका एकदम खुशालकाय भोगता। भाग्यवंत मानेवंत पाद आग्नेलाक इतलो लोक मान दितात आनी ताच्या लागीं रोजार मागणें करूंक येतात। हें पळोवन हांव जायते फावटी चिंता, इतलीं वर्सां कित्याक लागलीं ताका आल्ताराचो मान फावो जावंक। ते पासत देवान ताका बेगीनच आमच्या सगळ्यांच्या मागण्यांनी ताका आल्ताराचो मान बेगीनच फावो केल्या पुरो म्हणून ही म्हाजी विनंती जावन आसा। अधिकरण आतां पिलारची संस्था इतले वावुरता हें करता, तशेंच लोकांची मागणी आसा, तुमचे हेचेर मागणेचेर तुमचे कितें सांगता? तेंच म्हणटा हांव, लोकांचे मागणे आनी हे आतां सगळे पाद्री जे आसात जायतो वावर करता, मिशनरी जे वावर करतात, ज्या गांवांनी लोक वचोंक सोदिना, कोण वचोंक सोदिना, त्या गांवांनी ते वचोन देवाची बरी खबर परगडटात। त्या पासत हें सगळें पळोवन आमकां आनीक स्फूर्ती मेळटली ताका आल्ताराचो मान मेळ्ळ्यार। त्या पासत आमी विनंती करता देवा लागीं आनी मागता ताका बेगीनच आल्ताराचो मान फावो केल्या पुरो म्हणून। देव बरें करूं। आज एक व्हड खुशेचो दीस पिलारच्या दोंगरार आख्या गोंयच्या पवित्र सोबेक आनी आख्या संवसाराच्या पाद आग्नेलाच्या भक्तांक आज मानेवन पाद आग्नेलाक आमी खेरीत मान दिता आनी आल्ताराचो मान बेगीनूच मेवल्या पुरो म्हणून रोजार करूंक आयच्या दिसा साबार हजारांनी लोक पिलारच्या दोंगरार येता। We are working towards this process of canonization. I think just now I had been returning from Rome. I met the Cardinal, and at this moment there is need of prayers because we have presented a miracle, and the miracle is with the doctors. And it's a crucial time to pray for the canonization. We have asked the people. We have also moved the diocese also, and the diocese is ready to make a movement of prayer in the Archdiocese of Goa. So we hope that with the prayers of people, the miracles will be accepted by Rome, and then Father Agnello may be declared blessed. That's our hope and prayer. That's why we see thousands of people coming to Pilar, and the Catholic Church is alive and vibrant because of the devotion of Venerable Father Agnello, I should say. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी अरुण नायक।